नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीर जावपी मन की बात कार्यावळींत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू हांणी 2029 मेरेन राज्य गरिबी मुक्त करप हें आपलें ध्येय आसा अशें म्हणलां. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA हांणी राष्ट्रीय पात्रताय सहप्रवेश चांचणी नीट UG 2025 परिक्षे संबंदीत दुबावीत दावे कळोवपा खातीर एक समर्पीत माची सुरू केल्या. राष्ट्रीय सुरक्षा हिताच्या हेतान आतंकवाद विरोधी कारवाय आनी सुरक्षा दळांची हालचाल हांचे थेट कव्हरेज दाखोवपाक पयस रावपाचो सल्लो म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान सगळ्या माध्यम चॅनलांक जारी केला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीर जावपी मन की बात कार्यावळींत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 121वो भाग आसतलो. ही कार्यावळ पुराय आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्क AIR न्यूज संकेतथळ न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर हाचो थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणी हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू हांणी 2029 मेरेन राज्य गरिबी मुक्त करप हें आपलें ध्येय आसा अशें सांगलां. सरकारी धोरणांतल्यान अर्थीक येस मेळोवपी लोकांनी मुखार सरून वंचितांक आदार दिवचो, तांकां सगळ्या बाबतींत वाडपाक मजत करची अशें तांणी सांगलें. काल श्रीकाकुलम जिल्ल्यांतल्या एचरेला मतदारसंघात मत्स्यकार सेवालो कार्यावळ सुरू करतना तांणी अशें सांगलें. ह्या कार्यावळींतल्यान गरिबांक व्यापकपणान मार्गदर्शन करतले अशें तांणी सांगलें. अर्थीक नदरेन सशक्त आशिल्ल्या व्यक्तींक गरीब कुटुंबांक सगळ्या तरांचो आदार दिलो जाल्यार समाजांत असमानता येवची ना अशें मंत्री नायडू हांणी सांगलें. एचरेला मतदारसंघांतल्या बुडाकटापालपुलम हांगा मुखेलमंत्र्यांनी नुस्तेमारां कडेन थेट संवाद सादलो. कार्यावळीचो एक भाग म्हणून नुस्तेमारी बंदी काळांत 20,000 रुपया अर्थीक मजत म्हणून दितात अशें तांणी सांगलें. ते भायर भुरग्यांच्या शिक्षणाक आदार दिवपा खातीर फुडल्या म्हयन्या सावन तल्ली की वंदनाम येवजणे खाला दरेका विद्यार्थ्यांक 15,000 रुपया मेळटले अशें मंत्री नायडू हांणी जाहीर केलां. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA राष्ट्रीय पात्रताय सहप्रवेश चांचणी नीट UG 2025 परिक्षे संबंदीत दुबावीत दावे कळोवपा खातीर एक समर्पीत माची सुरू केल्या. गैरवेव्हारांत घुसपी आनी खोटे दावे करून उमेदवारांक फटोवपाचे यत्न करपी घटकांक उमेदवारांक चुकीची वाट दाखोवची न्हय असो सल्लो NTAन दिला. तशेंच उमेदवारांनी अशी चुकीची म्हायती कळोवची आनी फुडल्या म्हयन्याच्या 4 तारखेक सांजवेळा 5 मेरेन NTAच्या अधिकृत संकेतथळार तांची नोंद करची अशी मागणी NTAन केल्या. राष्ट्रीय सुरक्षा हिताच्या हेतान आतंकवाद विरोधी कारवाय आनी सुरक्षा दळांची हालचाल हांचे थेट कव्हरेज दाखोवपा पासून पयस रावचो सल्लो म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान सगळ्या माध्यम चॅनलांक जारी केला. राष्ट्रीय सुरक्षा राखपा खातीर माध्यमां, डिजिटल प्लॅटफॉर्म आनी सामान्य लोक हांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें म्हणलां. संरक्षण कारवाय वा हालचाली संबंदीत स्तोत्र आदारीत म्हायतीचेर अहवाल दिवपा पासून पयस रावपाक मंत्रालयान सांगलें. म्हायती उक्ती केल्यार दुस्मान घटकांक अनवळखीपणान मजत जावंक शकता आनी कार्यकारी परिणाम आनी कर्मचाऱ्यांची सुरक्षीतताय धोक्यान पडूं येता अशें तातूंत म्हणलां. अहिंसा हो भारताचो धर्म आनी ताच्या मुल्यांचो एक मुखेल भाग अशें RSSचे मुखेली मोहन भागवत हांणी सांगलां. गुंडांक धडो शिकोवप होय तांचो धर्म अशें तांणी सांगलां. काल नवी दिल्लीत द हिंदू मॅनिफेस्टो हें पुस्तक प्रदर्शीत जावपा खातीर जाल्ल्या कार्यावळींत उलयतना भागवत हांणी सांगलें की भारत केन्नाच दुसऱ्यांक लुकसाण करिना वा अनादार करिना, पूण कोणीय ताच्या वायटार उठलो जाल्यार तांचो प्रतिसाद करता हेंय तांणी मुखार सांगलें. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याची चवकशी घर मंत्रालयान राष्ट्रीय तपास एजन्सी NIA कडेन सोपयल्या. आतां NIA आतंकवादी हल्ल्याच्या घडणुकेची औपचारीक चवकशी करतली अशें सुत्रांनी सांगलां. हाचे आदीं NIA पंगडान आतंकवादी हल्ल्या सुवातेर भेट दिली. ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेक जम्मू काश्मीरांतल्या पहलगामाच्या बेसरण रान वाठारांत हो हल्लो जालो आनी तातूंत 26 जाणांक मरण आयलें आनी जायते जाण जखमी जाले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. परतून एक फावट येवकार. 1 ते 4 मे मेरेन मुंबईत जावपी संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद वेव्स 2025 भारत मंडपाचे अभिमानान अनावरण करतली, जे देशाच्या दायजाक आनी संवसारीक माध्यम आनी मनरिजवणेच्या मळार वाडत वचपी प्रभावेचें प्रतिनिधित्व करता. कला टू कोड ह्या विशयाच्या मार्गदर्शना खाला हें दालन भारताच्या वसुदैव कुटुंबकमाची भावना उक्तायतल्यो. नवी दिल्लींतल्या आर्मी हॉस्पिटल संशोधन आनी रेफरंतल्यांतल्या नेत्रविज्ञान विभागान उण्यांत उणें मोतीबिंदूची शस्त्रक्रिया करपा खातीर 3D सूक्ष्मदर्शकाची सुरवात करून तांणी एक मार्गदर्शक फातर साध्य केला. ह्या प्रगत तंत्रगिन्यानाक लागून त्रिमितीय दृश्टिकोन मेळटा, जाका लागून शस्त्रक्रिया विशारदांक दोळ्यांची कठीण शस्त्रक्रिया चड नेटान करपाक मेळटा. तशेंच हे पद्दतीन खाशेले 3D ध्रुवीकरणीय चश्मे आनी 55 इंचाचो 4K अल्ट्रा HD डिस्प्ले आसा, जाका लागून शस्त्रक्रिया वेळ आनी गुंतागुंत उणी जाता. काल दक्षिण इराणांतल्या बंदर अब्बास लागसारच्या विस्तारीत शहीद राजेई बंदराक हालोवन उडयल्ल्या विध्वंस स्फोटाक लागून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 14 जाला आनी उण्यांत उणे 750 जखमी जाल्यात. मंत्री एक्सन मोमेनी हांणी ही म्हायती दिली. हॉर्मोझगेन प्रांतांतल्या बंदरान अज्ञात कारणाक लागून इंधन टँकर स्फोट जाले उपरांत हो अपघात जालो. राष्ट्राध्यक्ष मसूद पेझेशकियान हांणी सोशल मिडियाचेर दिल्ल्या निवेदनान मरण आयिल्ल्या लोकांचेर आपलें दुख्ख उक्तायलें आनी घडणुकेची चवकशी करपाचो आदेश जारी केला. घडणुकेची पुराय चवकशी करपा खातीर आंतरराष्ट्रीय मंत्र्यांक आपलो खाशेलो प्रतिनिधी म्हणून ह्या वाठारांत धाडला अशें तांणी सांगलें. ह्या स्फोटाचो तेल सुवातांचेर परिणाम जावंक ना अशें राष्ट्रीय इराणी पेट्रोलियम रिफायनिंग अँड डिस्ट्रिब्युशन कंपनीन सांगलां. मजगतीं अमेरिके कडेन जावपी अप्रत्यक्ष अणुकेंद्रीय उलोवणींत जाल्ले प्रगतीचेर इराणी विदेश वेव्हार मंत्री अब्बास अरघची हांणी समाधान उक्तायलां. काल ओमानांतल्या मस्कत शारान इराण आनी अमेरिके मदीं वाटाघाटीचे तिसरे फेरये उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी ही गजाल सांगली. वाटाघाटी बरी चलता आनी समाधानकारक उरल्या अशें तांणी सांगलें. दोनी पक्ष कबलात करपाक तयार आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. फुडल्या शेनवारा जावपाची उलोवणी तपशील ओमान सुलभताय दिवपी देश म्हणून थारायतलो अशें तांणी नदरेक हाडलां. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी रशियेचे व्लादिमीर पुतीन युक्रेनांतले आपले झूज सोंपोवंक सोदता असो दुबाव आसा अशें सांगून बेगीनूच शांतताय कबलात जावंक शकता अशी शक्यताय उक्तायल्या. व्हॅटिकनान पोप फ्रांसीस हांच्या निमण्या संस्कारांत वांटो घेवन परतून अमेरिकेन वतना तांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलें की थंय तांणी युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर झेलेन्स्की हांचे कडेन कांय वेळ उलोवप केलें. व्हायट हावसान 15 मिनटांची ही बसका खूब उत्पादक आशिल्ली अशें तांणी म्हळां. फाटल्या कांय दिसांनी पुतीन हांकां नागरी वाठारांनी आनी शारांनी क्षेपणास्त्रां मारपाचो कारण ना अशें ट्रम्प हांणी पोस्टांत बरयलां. तशेंच शुक्रारा मॉस्कोन तांचे खाशेले दूत स्टीव विटकॉफ पुतीन हांकां मेळ्ळे उपरांत दोनी वटांत एकमत जाल्लें अशें ट्रम्प हांणी मुल्यांकन केलें. IPL T20 क्रिकेटान कोलकाता नायट रायडर्स आनी पंजाब किंग्स हांचे मदीं काल राती इडन्स गार्डन्सान सेगीत पावस आनी गडगड मारपाक लागिल्ल्यान गूण वांटून गेले. मजगतीं आयज 2 खेळ जातले. दनपारां 3:30 वरांचेर मुंबयत मुंबय इंडियन्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स मदीं खेळ जातलो आनी दुसऱ्या मॅचीन सांजे 7:30 वरांचेर दिल्लीत दिल्ली कॅपिटल्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू पंगडा मदीं खेळ जातलो. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीर जावपी मन की बात कार्यावळींत देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू हांणी 2029 मेरेन राज्य गरिबी मुक्त करप हें आपलें ध्येय आसा अशें सांगलां. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA हांणी राष्ट्रीय पात्रताय सहप्रवेश चांचणी नीट UG 2025 परीक्षे संबंदीत दुबावीत दावे कळोवपा खातीर एक समर्पीत माची सुरू केल्या. राष्ट्रीय सुरक्षा हिताच्या हेतान आतंकवाद विरोधी कारवाय आनी सुरक्षा दळांची हालचाल हांचे थेट प्रसारण दाखोवपा पासून पयस रावपाचो सल्लो म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान सगळ्या माध्यम चॅनलांक जारी केला.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.